हॅलो गोंयकारा, आज आमी ही आमगेली पुर्तुगेजांनी आमकां शिकयलोली आनी म्हाका जाय जाणां रिक्वेस्ट केला, सो ती आमी डिश करुया. ही आमगेली फेमस सगळ्यांक कोणी मेळटा, सगळ्याक कोता हे म्हणलोली चिकन काफ्रियल. सो चिकन काफ्रियल करपाक आमकां तेच एक्चुअली आमकां चड ग्रीन मसालो जाय आमकां आनी विनाग्र जाय. ही मेन तेजी मेन आनी चिकन म्हणटा आमकां जाय, चिकन ब्रेस्ट जाय आमकां. ओके, सो तें करपाक आमकां ग्रीन कोरिएंडर ऑर आमकां ही कोथमीर जाय आमकां फ्रेश. तेजे उपरांत आमकां हें एक्चुअली हो सगळो मसालो आमकां वांटूंक पडटलो, हो ग्रायंड करूंक पडटलो. सो आमकां उदक जाय, ओड्डी पीठ जाय आमकां, विनाग्र जाय आमकां, हें क्यूमिन सीड आहा आमचे कडेन, जिरें, एडे बी आहाय, कार्डामम जाय, क्लोव्स जाय, कालाफुरा, टिकी व सिनामन स्टिक, मिरयां, पेपर सीड्स, आमकां हिंगा आलें आहा, जिंजर, गार्लीक, लसूण आनी ग्रीन चिली. तुका ग्रीन चिली तुका आहा ते भाशेन घाल, तुका चड तीख आहा वो तीख नाका ते भाशेन घाल. हांवें एक व्हळी घायल्या, पण तुका तीखसाण जाय जाल्यार आनी 2-3 उडय. आनी आमकां मीठ, चिकन मीठ घालपाक मीठ जाय आनी तेल जाय म्हणटा आमकां फ्राय करपाक. सो पयलीं सद्या हें चिकन, हे 2 चिकन ब्रेस्ट आहाय, हे हांव आतां बरे भशेन तेका अशें बरे भशेन कात्रे मार, हे दोनी वाटेन कात्रे मार तेका. हांव दोनूय ब्रेस्ट चिकन ब्रेस्टाचेर करता. ओके, हांव आतां पयलें चिकन धुयता, बरे भशेन धुय हें चिकन, कित्याक चिकना बडे इतुली बॅक्टेरिया आसता, ते सगळें खंयच्या मिठा आसना. सो बरे भशेन तें बरे भशेन धुवपाक जाय चिकन सदांच. हिंग ती पॅकेटां पासून मेळटाय, पूण पॅकेटां पासून मेळटा जाल्यार हांव घरा वयन सदां धुयता. ओके, सो बरे भशेन धुया पयलें. आतां चिकन हांवें बरें धुयलां आनी बरेंशें उदक आहा तितलें हांवें आतां उदक आहा तितलें हांवें काडलां. जाता तितून ड्राय दवर चिकन, कळना तुका? नाजाल्यार तें तुगे मसालो ताका तो लागोन जायो, ना तो लागपाना. चिकन उदक हॉल जाय. सो चिकन सगळें ड्राय जाता तितून ड्राय कर. ओके, आनी हांव आतां मीठ घालता, मीठ लाय बरे भशेन दवर तेका. आनी एक 10 मिनट दवरया मीठ लावन. ओके, तेज म्हळ्यार हो मसालो आमी आतां तयार केलो तो सगळो विनाग्र घालून, आनी तुका जाय उदक जाय जाल्यार उदक घालूंक पडटलें, नाल्यार घालपाक गरज ना. एक पाटी विनाग्री घायल्यार तेजें हांडून जाता, कळ्ळें तुका? सो आमी आतां मसालो वांटया. आनी हांव आतां ओड्डी पीठ हितून घालता, कित्याक हांव केन्ना फ्लास्कां केन्ना घायना. ओके, सो आनी हेका चिकना पयलीं घायल्यार एकदम बरो, कित्याक हें एंटीसेप्टीक सदां आमी टर्मरीक सदां एंटीसेप्टीक म्हणटाय, कित्याक बॅक्टेरिया आहा जाल्यार पयलीं तेजी मेल म्हणटा. हांव टर्मरीक हांव फ्लास्कां केन्ना घायना, कित्याक ओड्डी करता जाता फ्लास्क. ओके, आतां हांवें सारकें 10 मिनट दवरलां आनी हांव आतां ग्रायंड केलो तो मसालो घालता. ओके, आनी हें सगळो आहा तितलो काड आनी ऑल जाल्यार हेजें उदक घालून दवर. तें तुका मागीर कूक करूंक कोता तुका ग्रेवी जाय जाल्यार तुजें ग्रेवी करूं तेजी, पूण हितून घायनाका. हो आतां मसालो सगळो बरो एक्स्ट्रा मिक्स कर. ओके, बरो भशेन मॅरिनेट कर आनी बरे भशेन आस दिया तेका. ओके, बरो मसालो जावं दिया. आनी आमी आतां फ्रिजींग घालया तेका वा चिलरान घालया तेका. ओके, एक 10 ते 12 वर तरी दवरपा जाय हेका. हो मसालो बरो सेट जावन वतलो. ओके, हांव घालता फ्रिजींग घालता आनी हांव फाल्यां हो आनी एक 10-12 वरांनी हांव तो आतां दनपारां हांव करतलो. ओके, सो आतां हांव एक फॉयल घालून फ्रिजींग उडयतलो. ओके, आतां हें आमगेलें हांवें आतां चिलरान तूं काडलां हांवें आतां. ओके, आनी आतां आमगे फ्रायींग पॅन हांवें आतां गरम केला आनी ऑयल मातशें सगळ्याक स्प्रेड करपी आनी हांव आतां भाजया.
हे पार्ट भाजून म्हणजे ते दुसऱ्या वाटेन आमी टर्न करपाचें. आतां ती ग्रेवी जाय जाल्यार ती वयल्यान घायल्या पुरो मागीर घायल्या पयलीं भाजचें नाल्यार भाजपाना. आमकां फ्राय जालो जाय अशें करून खूब बॉयल जाता तशें करून आमकां चिकन नाका. आमकां एक्चुली सारकें फ्राय जालो जाय चिकन. ओके. आनी मागीर आमकां जाय जाल्यार ग्रेवी वयल्यान ग्रेवी घालया. आतां हांव टर्न करता. ओके. चोय मातशें ड्राय आसूं जाय तें. आनी आतां आमकां भाजया. ओके. आतां चोय हांवें दोनी वाटेन फ्राय केला. आनी तुका हो टूथपीक घाल जाल्यार तूं कोड आहा तें भितर उदो मारकूं ना. चोय सगळें भितर ड्राय जालां. ओके. आनी काड. आतां ती ग्रेवी ओलोली. हांव आतां हेका सॉस कोता. ओके. सो मातशें सॉस आतां करया. हें सगळें आतां लागलो आतां आपण वयर येतलें. ओके. मातशें बॉयल जावं द्या. आतां चोय ही बरी आतां ती ग्रेवी जाली. तेजें ओलो तेज बरें ते चिकना तेज बरो तो तेजें येता तें आमी आतां एक ग्रेवी हेचेर घालया. आनी आतां सर्विंग करपा तेका हे लिंब दवरया. आनी ह्या वाटेन पोटेटो दवरया. सो ही आमगेली जाली फामाद गोंयची. आमकां सोरपाटल आमगे मेन आहा ते भाशेन ही आमगेली काफ्रियल. सो आम समजोता ही तुमी कोण हातले मो. सो तुमी हे भाशेन कोण हाय घोस्तान कोण हाय. चडान चड देव बरें करूं.